सान लॉरेन्साचे नोवेनाचे मागणे. काळजीदार आणि पोरजोळट्या Calcidar आणि Porsolkia, रोग साक्षा सान लॉरेन्सा Roxastra San Loresa, तोरणे पिरायरूच Torne Pirairus, बावळता खातीर Bavarta Katir, कोश्ट सोसून Kost Susun, मारतीर मेलेल्या Martir Melea, आयक आमचे I Kamche, खालते मागणे. Kalte Magne, वरत्या विश्वासान Vortia Viswasan, आम्ही तुझे सोरशी Amin Tuje Soshi, आयल्या. Aileo, जीव बावार्थ Chivo Bavar, तीर बरवसो Ti Borvaso, देवाचो Devaco, आणि आमच्या आणि आमच्या पेल्याचो पेल्याचो खरो मोग परमोग आमकां सोडून दी. जोडून दी. आमच्या बेसासारखे सारखे जावं निष्कळपण निष्कळपण आमच्या ताई आमचे ताय पोरजोळशें कर. पोरजोळशें कर. आमच्या ओत्मीक आनी संवसारी वडिलांताय खालतेपण दाखोयशें कर. दुबळ्या धाकटुल्या पिडेन शिडेन आनी कोश्टांवारान आसलोल्या आमच्या भावा भयणी पावोशें कर. आमच्या दोरयाच्या पोटान वावर करतल्या भावा भयणी राख आणि सांबाळ. ऑन बावार्थ्यांक आनी बावार्थ शेणलोल्यांक सुर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळशी कर. तुझ्या बोलादीक मोजोतीन देवाचें राज संवसारान वाट सुरून दी. आमच्या सोरगोरजांताय आमकां पाव. दोरेकल्यान आपल्यो गरजो हांगा सांगच्यो. खिरीतपणीन मागुया सगल्या भुरग्यां खातीर जीं निराशी जाल्यान, जीं आसात, जांकां जिविताचो ओळख मेळना, तांचेर सगल्यांचेर देवान आपलो आशिर्वाद घालून तांकां मार्गदर्शन दिवंक. तीच परी अनाथ आसलेल्या भुरग्यांक आपल्या मोगान भरून आवय बापायचो जो मोग तांकां मेळना, आपल्या मोगान तांकां दादोशी करूंक. जायत्या भुरग्यांक नोकरेचे प्रश्न आसा, ते प्रश्न सुटावे जावंक. जायतीं जाणां पिडीन शिडीन कुश्टवतात. बागेवन लॉरेन्साचे विडुनीन तांकां पेकोणीचो हात लावंक आनी जें दुयेंस आख्या संवसारांत आयिल्लें आसा, ही कोरोनाची पिडा पयस जावंक. शेकी बावार्था पोरमोणे बोरी क्रिस्तावांची पोलादीक जिवीत जिवन बागेवन मरण स्वर्गार तुझ्या सांगाताक सासनांक देवाक मोहिमा दिवचें बाग आमकां सोमेस्तांक फावो कर. आमेन. पाप साहेबाच्या इंतेसांवा आमचे बापा सुर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं. तुझें रायज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो पिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळमेक पडोवंक दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार.
नमान बरे कृपेन बोलले सर्वेस्पोर तुझे थंय आसा ओस्तऱ्या मदें तूं सदो आनी सदो तुजें कुशीचें फॉल जेजू संत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आतां आनी सदांच सदांच आमेन. आमच्या दोर एकल्याच्या इंतेसावां खातीर आमचे बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं तुझें रायज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणी पडोवंक दिवं नाकाय पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान बरे कृपेन बोलले सोमी देव तुजे थंय आसा ओस्तऱ्या मरे तूं सदो आनी सदो तुजें कुशीचें फॉल जेजू संत मरे देवाचे माये आम्हा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आतां आनी सदांच सदांच आमेन. प्रितीच्या बाबा भयणानो आयच्या नोवेनांचो विशय जावन आसा आमच्या भुरग्यांशी तूं राव सोमिया. मीस भेटयतात ग्रूप नंबर 1 देवान तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आनी वावर धंद्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालूंक मागुया. तेच बरोबर हे मिसाचें बलिदान भेटयतलो फादर जोझफ कार्दोजो जेजुईत पाद्री ताच्याय पासत ह्या मिसाची भेटीन मागुया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो आयज जावन आसा बागिवोन लॉरेसाच्या नोवेनाचो दुसरो दीस. ह्या दिसाक विशय वेचून काडला आमच्या भुरग्यांशी तूं राव सोम्या. भुरगीं जावंक आसात मोगाळ आनी इनोसेंट काळजाची. हे खातीर जेजू तांकां सर्गींच्या राज्याक सोर कोत्ता. आमच्या गोंयांत जायतीं भुरगीं बालान आसात. ह्या भुरग्यांचो आत्मीक तशेंच कुडीन बरो परामोस करूंक मायपायच्या तशेंच पदोन्मोदनीच्या हातान कार्य दिल्लें आसा. देवाच्या मोगान आमच्या भुरग्यांक वाडूंक चड गरजेचें आनी म्हत्वाचें. जे भाशेन लोकांनी आपल्या भुरग्यांक बेसांग घेवंक जेजूशी हाडली तेच भाशेन आमी आमच्या भुरग्यांक जेजूशी व्हरोंक देवाचें बोल आनी कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानान सान लॉरेसाचे मोजतीन मागुया. आनी जायते फावटी आमच्या खासगी जिवितांत घराब्यांत आनी समाजांत
भुरग्यां सगळी आमचो मोग आमी दाखोवंक ना, तांकां आमी जेजूशी हाडूंक तितलो प्रयत्न करूंक ना. ह्या आनी सगळ्या पातकांची दूख धरून आमी पातकी म्हणून ओळखून घेवया. हांव पातकी हांव पातकी सोपुत्रगा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट घालून बरें सगळें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत मागीर सुजाता सांबाळ मरीत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवालागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. आनी सोर पळय देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. भोव सर्गींच्या बापा, तुज्या मोगाच्या उजयान पेटोवन बाग्योंत लोरेस दुर्बळांचे सेवेंत विस्वाशी रावून आनी रॉक सक्सेशन कोस्ट मरण सोसून मोहिमेंत जावंक पावलो. ताच्या मोगा सारको दुर्बळांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय आनी ताच्या पावलांनी चलोवंक आमकां सगल्यांक बळ दी. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तुजो जियेताय आनी राजो चलयताय सासणाच्या सासणान. आमेन. बागयोंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. भुरग्यांनो, सोम्याच्या एकवटान तुमच्या आवय बापाक मान दियात. हो तुमचो कायदो. बासावणी लायलोली पयली आज्ञा ही, तुज्या आवय बापायक मान दी. आनी ही आसा बासावणी, अशें तुका बरें जातलें आनी लांब आवक ह्या संवसारांत तुका मेळटलें. आवय बापायनो, तुमच्या भुरग्यांक राग येवचो सोयेक दिवं नाकात. सोम्याचे शिकोवणे प्रमाणें तांच्यो चुकी दाखोवन आनी बूद दिवन तांकां बरें देखीन वयर काडात. गुलामानो, ह्या संवसारांतल्या दोनयांक क्रिस्ताक जाल्ले परी भिरांतीन, मानान आनी साद्या काळजान खालती रावात. ते तुमकां पळयतात तेन्नाच तांकां खुशाल करूंक न्हय, पूण क्रिस्ताची चाकरां कशीं तुमी देवाक जाय तें सगळे काळजान थावन करतात देखून. मनशा खातीर न्हय, पूण सोम्या खातीर बार घेवन वावर करात. जण एकल्याक गुलामाक तशें स्वतंत्र मनशाक आपापल्या बऱ्या वावरा प्रमाणें सोमी मजरी दितलो म्हूण उगडास दवरात. आनी तुमी दोनयांनो हेच भाशेन तुमच्या गुलामा सोरी चलात आनी तांकां बेगडावचे सोडात. कोणाच्याच तोंडाक पळय नासतना तुमकां आनी तांकां एकेच भाशेन वागयतलो स्वर्गार एक दोनी आसा म्हूण उगडास दवरात. देवाचें उतरें. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. म्हणया, दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पोर सदांच विस्वाशी. तुवें रोचलाय तें सगळें तुका दिनवासूं सर्वेस्परा. तुजे भक्त तुजें वर्धन करूं, तुजे राजवटकेची मोहिमा गाजोवंक आनी तुजी पदवी परगट करूं. जाबाब,
दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. अशें सगळ्या मनशांक तुजी व्हडटी कर्तुत्वां आनी तुजे राजवटकेची लोकलोकीत मोहिमा पळीत जावं. तुजें राज म्हणल्यार सासणाचें राज. पिणकेचे पिणकेक तुजी राजवटकी तोखता. जबाब: दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. सगल्यो ताच्यो करण्यो मोगाच्यो. सकलाक पडलेल्यांक सर्वेस्पर आद दिता. जुलुमांक चेपलोल्यांक तो नीत उबी करता. जबाब: दिल्ल्या उतराक सर्वेस्पर सदांच विस्वाशी. उद्गाराक उबी रावया. जेजू क्रिस्ताचे मोहिमेन तुमी भागीदार जावच्याक देवान तुमकां आपयल्यान. तुमचे सवे आसू. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुवर्तमान. जेजून सोपुरल्या भुरग्यांचेर आपलो हात दवरून मागणे करचे खातीर लोकान तांकां ताची सुरशी हाडली. शीस तांकां बोबाट करूंक लागले. पूण जेजून तांकां सांगलें, भुरग्यांक म्हजी सुरशी येवंक दियात आनी तांकां आडाय नाकात. कित्याक सर्गीचें राज असल्यांचेंच. मागीर तांचेर ताणें आपले हात दवरले आनी थंयचो भायर सरून तो आपले वाटेन गेलो. जेजू क्रिस्ताचें शुवर्तमानी. जिवीत जावन आसा एक देणी दुनिया देवाचें. आनी जें कितें आमी जिवितांत अनुभवता, पळयता, सासपिता तें जावन आसा आमचें देणी दुनिया देवाक. जिवीत आमी जायत्या तोरांनी ह्या संवसारांत सारता आनी जिवितांत आमकां बरें तशेंच वायट अनुभवूंक मेळटा. दूख तशेंच सूख येता. तरी पूण आमी आमचें जिवीत देवाचेर विस्वास आनी बाबाट दवरून फुडें वता. शिव वर्तमानांत केरीत भाशेन आमकां दोगां शिसांची खबर मेळटा. दोग शीस जे दुबावान पडलेले, जांच्या जिवितांत दूख आयलेलें. एमावूस वाटेर वेता आसतना तांकां जेजू भेटटा. आपलें मुखामोल तांकां दाखयना, पूण जेन्ना दीस दारेर पडल्या उपरांत हे दोग शीस जेजूक म्हणटात, आमचे सवेन राव सोमया. आनी जेजू तांचे सवेन तळो वेल सारता. उंडो मोडटा आसतना आपलें मुखामोल, आपलें दीस तांकां फावो करता. हे शीस जेजूक अनुभवूंक पावले. तांचे दोळे उक्ते जाले म्हूण आमकां शिव वर्तमान पुरगुडटा. दोळे उक्ते जावप म्हणल्यार जेजूक ओळखूंक पावप, ताका सासपूंक तांकां आदार आनी सहकार मेळ्ळो.
हेंच मनान धरून आमच्यान आयचो विशय अदीक नेटान समजूं येता. आयच्या विशयाचेर आमी नियाळ करता आसतना आमच्या भुरग्यांशी तूं राव सोमिया हो आग्रो, हे आमंत्रण आमी जेजूक परगट्टा, ताचे सवेन दवरता. आमी जर तो जेजूच्या काळाचेर नदर मारल्यार जुदेवांचे परंपरे प्रमाणे भुरग्यांक समेस्तां सगळें मिसळ जावंक तितली परवानगी आसूंक ना. भुरगीं आवय बापायची एक खासगी गिरायस्काय कशी म्हूण तांकां सांबाळटलें. आमकां त्याच परंपरेचेर नदर मारल्यार आनीकूय जायती खबर मेळटा जंय भुरग्यांक तितले होक आसूंक नात. म्हणजे उलोवपाचे जावं तांचे विचार वडिलां सगळें मांडपाचे. तरी पूण आमकां शुभ वर्तमानांनी जेजूच्या उतरांतल्यान, जेजूच्या वागणुकेंतल्यान भुरग्यां सगळें बरो समज दाखयिल्लो मेळटा. सगळ्या धर्मांचेर आमी नदर मारल्यार आमकां फकत क्रिस्ती धर्मांत जेजू एक क्रिस्तांवपणाचो स्थापनार कसो भुरग्यांक आपल्याशी हाडटा, तांकां पयसायना. आनी हेंच आमकां तत्व 4 भागांनी शुभ वर्तमान मेळटा. पयले सुवातेर माथेबाय शुभ वर्तमानांत 11 आवेस्वर 25 ते 26 वोल्ड पासून देव आपलो गूट ल्हान आशिल्ल्यांक उक्त करता. आनी हें सोत आमी आयज शुभ वर्तमानांत आयकलां. कशे भाशेन शीस भुरग्यांक पयस करूंक सोदताले, पूण जेजू म्हणटा तांकां म्हजेशी येवं दी. आनी जेजू तांकां लागीं घेतल्या उपरांत तांचेर बेसांव घालता. दुसरे सुवातेर त्याच माथेबाय शुभ वर्तमानांत 18 आवेस्वरांत 9 ते 10 वोल्ड ल्हानांतल्या भुरग्यांक पयस करिनाकात, तांकां लागीं हाडात. हेंच तत्व आमी नियाळ करता आसतना जेजून ह्या ल्हान भुरग्यांक जांचे सगळें फुडार आसा, जांकां जायते ह्या समाजांत करपाची तोजवीत आसा, बळ आसा, तांचें एके भाशेन जेजू उगडास करून तांकां लागीं हाडटा. तिसरे सुवातेर माथेबाय शुभ वर्तमान परत 19 आवेस्वरांत आमकां मेळटा 13 ते 16 वोल्ड जेजू ल्हानल्या भुरग्यांक लागीं घेता आनी तांचेर बेसांव घालता. आनी शेकी चवथे सुवातेर जुवांच्या शुभ वर्तमानांत 3 आवेस्वर 3 ते 11 वोळींत जेजू निकोदेमसा सगळें विचार करता आसतना निकोदेमसाक एक संदेश फावो करता. देवाच्या राज्यांत भितर सरूंक आमी परत जल्मूंक गरज, म्हणजे आमी भुरग्यां सारकीं जावंक गरजेचीं. मोगाल म्हज्या भाव भयणांनो, हे 4 भाग जे आमकां शुभ वर्तमान मेळटात ते भाग आमकां केरीत भाशेन उगडास करतात, आमकां आमंत्रण करतात भुरग्यां सगळें आमचो मोग दाखोवंक आनी भुरग्यांक एके भाशेन जेजूशी हाडूंक. आनी हे उद्देशी तांचेर देवाचो आशिर्वाद घालूंक आमकां तेंच आमंत्रण आयज फावो केल्लें आसा. आमचे सगळें कडेन एक विचार वो एक प्रश्न पडटलो, कशे भाशेन जेजूशी भुरग्यांक हाडल्या उपरांत कितें घडोवन येता गायत, आमचें मन कितें गाय ह्या आमंत्रणा उद्देशी. पयले सुवातेर भुरग्यांक जेजूशी हाडूंक वो जेजूक भुरग्यां सगळें येवंक तांचो भावार्थ ओळखून जावंक आमी आवडेता. जायत्या बरोवप्यांनी भावार्थाचेर नियाळ करून आमकां भावार्था सगळें कशे भाशेन आमी आमचो विचार करूंक जाय, आमचें बरेंपण दाखोवंक जाय तें दाखयल्लें आसा. एक बरोवपी म्हणटा भावार्थ जावन आसा एक भितरली खुणा जें दिसता आनी दिसना ताचेर आमी विस्वास दवरता. ह्या विस्वासा उद्देशी आमी आमचें जिवीत सारता. आमी सगल्यांनी देवाक पळोवंक ना, तरी पूण आमी विस्वासान सत मानता की देव ह्या संवसारांत आसा. जायते वायट बरें आमच्या जिवितांत घडटा तेन्ना त्याच देवाचो आमी उगडास करता आनी आमचो भावार्थ पसरायता. भावार्थ आमी एक शेगूण कसो नियाळ करता आसतना आमी पळयता कशे भाशेन 4 शुभ वर्तमानांनी जायतो लोक जेजूशी आयलो, जाणटी नेणटी शीस भुरगीं पासून, आनी ती जेजूशी आयल्या उपरांत
तांचो भावार्थ ओकूंड आनी गोड जावंक पावलो. आनी हो जावन आसा हावेस आनी आवडो आमचो सगल्यांचो. भुरगीं जेजूशी आयल्या उपरांत तांचो भावार्थ ओकूंड गोड जावंक, भावार्था उद्देशी ताणें आपलें क्रिस्ती जिवीत जिवंक. दुसरे सुवातेर मोग. लव इज द क्लॅरिटी ऑफ परसेप्शन, एप्रोप्रिएटनेस ऑफ एक्शन. मोग जावन आसा आमचें भितरलें दिसणें जे उद्देशी आमी जिवितांत आमच्या जिविता उद्देशी आमचो मोग पसरायता, जावं उतरांनी जावं करण्यांनी. जेजूशी आमची भुरगीं आयल्या उपरांत ती अदीक आनी अदीक देवाच्या मोगान वाडत वचूंक आनी ह्या मोगा उद्देशी दुसऱ्या भावा भयणां सगळें आपलो अनुभव परगटूंक, आपली वागणूक दाखोवंक आमचोच आवडो आनीक हावेस. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलां कशे भाशेन बागेन पावलू एफेसकारांक बरोवन भुरग्यांक तशेंच आवय बापायक उलो करता. तांचे सगळे मोगाचो संबंद आसूंक, बरेपण तांचे सगळे निर्माण जावंक बागेन पावलू एफेसकारांक तशेंच आयज आमकां सगल्यांक उलो करता. आमी जरी तर आमचो मोग आमच्या आवय बापाय सगळें दाखयल्या उपरांत तोच मोग आमी देवा उद्देशी आमच्या जिवितांत अणभवूंक पावतले. आनी तिसरे सुवातेर बोरवांचो. आमी आमच्या संवसाराचेर नदर मारल्यार आखो संवसार दुखांत पडलेलो आसा. कोवीड ह्या दुयेंसा उद्देशी जायतो लोक मरून गेल्लो आसा. जायत्या लोकांच्या मनांत दुबाव पडलेले आसात. जायत्या आमच्या भुरग्यांक सिरविसनात. तरी आमकां बागेंत लोरेसा उद्देशी जेजू उलो करता आमचें क्रिस्त जिवीत बोरवांशान जिवंक आनी बोरवांशा उद्देशी आमी देवाक अणभवूंक आनी तोच अणभव आमी दुसऱ्यांक दिवंक पावतले. हे 3 शेगूण आमी धर्मशास्त्रीक शेगूण म्हूण पाचारता. भावार्थ, मोग आनी बोरवांचो. आमची भुरगीं जेजूशी आयल्या उपरांत भावार्थान, मोगान आनी बोरवांशान वाडल्या उपरांत ती अदीक गोठायेन बरोवंक गरजेची. तांकां मार्गदर्शन मेळटा जाल्यार मागणें, मिसाची भेट, तरेकवार मागण्या उद्देशी जांकां आमी डिवोशन म्हणटा तांचे उद्देशी आमची भुरगीं अदीक देवाक मानतलीं. तेच भाशेन आमची भुरगीं जेजूशी आयल्या उपरांत तांचेर बेसांवां, कृपा देवाची आसतली. तर ह्या मिसाचे भेटेंत आमकां तीच कृपा आनी बोळ मागुया. बागेंत लोरेसाचे मजतीन आमची भुरगीं जेजूशी आयल्या उपरांत भावार्थान तीर जावन मोगाचेर आपलें जिवीत सारून बोरवांशाची मनशां जावंक तांकां देवाचो आदार आनी सहकार ह्या मिसाचे भेटेंत मागुया. आमी सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो त्याच बागेंत लोरेसाचे मजतीन दोनया देवाक उबारुया. पाद्री, माद्री आनी हेर म्हत्वाच्या पासत मागुया. तांणी भुरग्यां भाशेन खालती आनी मोगाल जावन आनी ल्हान भुरग्यांक कातोलीक पवित्र सभेची शिकवण उर्बेंत शिकोवंक बापाचो आदार मागुया. भुरग्यांनी बरो रस्तो आपणावंक मागुया. ह्या आधुनीक काळांत सगल्यो सवलत्यो भुरग्यांक मेळटात, त्यो बऱ्यो भाशेन वापरूंक आनी हेर दुसऱ्या वायट विसवां पयस करूंक एक देवभिरांतीचें जिवीत जिवंक बापाचें बोल तांकां मागुया. ह्या कोरोना पिडेक लागून जायत्या भुरग्यांक तांचे शिक्षणीक वाटेन आडकोल्यो फुड्यो करच्यो पडटात. गरीबसाणेक लागून थोड्या भुरग्यांक मोबायल या लॅपटॉप घेवंक चड कठीण जाता. असल्या वेळार कोणाच्यान घडटा तांणी तांकां आदार करूंक आनी अशी दुर्बलायेची सेवा चाकरी करूंक देवाचें मोन सगल्यांक मागुया.
Jesuच्या नावान बापा आयज हांगासर हाजीर आशिल्ले आमचे पाद्री भावाचे फादर जोजफ कार्दोजो देवाचे भरपूर बेसांव मागता. ताका बरी कुडी आनी आत्म्याची भलायकी फावो जावं आनी समेस्तांचो एकसारको मोग करूंक वावुरल्या पुरो म्हूण देवाची कृपा मागुया. Jesuच्या नावान बापा भोव सुर्गींचे बापा, आमची तोंडान उच्चारलेली मागणी तशेंच काळजांत आनी मनांत आशिल्ली मागणी तूं स्विकार कर. दिसा दिसपड्या जिवितांत आमची भुरगीं तुज्या पुता जेजू सगळे येवन अदीक भावार्थान मोगान आनी बरवाशान ती वाडूंक तूंच तांकां निर्मी. ही आमी मागता त्याच क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. Amen. म्हज्या बाबा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवापाक मानता तसलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या गांवाक सर्वेस्पर मानून घेवन प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, तुज्या पुतान दवरलेली जिविताची वाट आपली करून बागेंत लोरेस जमनींत भोंपलेल्या गंवाच्या कोण्या वरी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रोग साक्षाच्या मरणा वरवीं मोहिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुबाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराचे सोडवणी पासत आमचें जिवीत आतां तुका भेटून दिता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक न्याय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाचे देवा, सर्व कालीन सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. लॉरेन्स तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें तांचे असोगतायेंत क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सुपूर्णायेन परजळयताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितुमेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. Oh
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोड. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन स्मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परून जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत. पातकांचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोठ परगोटुया. Jezu umarł, Jezu żywą zala, Jezu nowianie dalo. Jezu umarł, Jezu żywą zala, Jezu nowianie dalo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सर्वांची काल सुखा समर्पिता. तुजे मुखार येवं आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो ग्रास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापांक आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोखान पाडय. पुनर्शिवणपणाचो बरो वसो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजी इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तान तुझे पुर्जोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी जमलेल्या दर एका बाबा भयणीची काकलूत कर. समेस्त भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जायते जाणांनी आपणा पासत माग मोडला. तांकांय तुजे येवजणे काल तूं आशिर्वादान बरो म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती, बागेवन जुजे तिचो पोती, बागेवन दोरंदुतां, बागेवन तिश्तीव आसिसाचो फ्रांसीस, बागेवन क्लारा, बागेवन वेरोनिका जुलियानी, पाद्री पियो आनी बागेवंत आंतून आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू सांगरी, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमच्या सोडवणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलें प्रार्थन आतां धीर घेवन बाबार्थान म्हणुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राय सामका येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो पिराय सामका दी, आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस. आनी आमकां तारणीत पडून दिवं नाकाय, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां सगल्यांक निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक
आनी आमच्या सर्वनारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी सगळीं बरवाशान वतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांनी सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक ब्रस्पती पदवी आनी महिमा खुशी ससनाच्या ससना सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हटलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दीस घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ तूं जो जियेताय आनी राजो चलयताय सासनाच्या सासनांक आमेन सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं तुमचे सगळे आसूं एकामेकाक मोगान शांती दिवया देवाचे शेळी संवसाराचे पाप करतले आमची ताकद कर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप करतले आमची ताकद कर देवाचे शेळी संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी ही देवाशेळी होच तो जेजू जाचे सगळे भुरगीं येवन आपलो भावार्थ मोग आनी बरवांसो वाडयत तीं घरा गेलीं तशेंच आमचेय भुरग्यांनी तशेंच अनुभवूंक ह्या शेळीच्या जेवणांत आपयल्यान तीं सगळीं आमी सुभागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली आत्मीक कम्युन्यो मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक घेवंक खाश येता हे घडयेक तुका हांव संस्कारान घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजान ये म्हूण मागता तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण भावार्थान समजून हांव तुका वेंग वयता आनी आख्खोच तुका एकवडटा तुजे कडसून वेगळो जावंक कधीच म्हाका दिवं नाका आमीन
आता तुया जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाल बापा आमी घेतिल्ल्या प्रिती मोगाच्या जेवणा वरवीं बागेंत लोरेसाच्या काळजा वरवीं आमचीं काळजां आमच्या दुर्बळ बाबा भयणांच्या कोश्टांक आनी हाल उपद्र्यांक उगड आनी तांच्या गरजांक पावूंक आमचे हात पांय सुळसुळीत कर. गरिबांचे आनी ओनीत भोगतल्यांच्या हक राखूंक आमकां जागृत कर आनी ह्या हक्कां पासत कोश्ट मरून लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पवित्र देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात क्रिस्ताय शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Bagion Lores आमचे पासत विनोती कर. आमकां वचोवच्या सम जेजू क्रिस्ताच्या पासवण्यो. प्रार्थुया. बापा तुझ्या मोगाच्या उच्चान पेटून भाग्यन लॉरेन्स दुर्बळांचे सेवेन विश्वासी रावन आनी रोग साक्षाचे कोस मरण सोसून मोहिमेवोन जावूंक पावलो. ताच्या मोगान सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोळी आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी. आमच्या सोम्या तुझ्या पुता जो पवित्र आत्म्या वरवीं जियेताय आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो आशिर्वाद आसूं सदांकाळ आमचे थाय. भाग्यन लॉरेन्साचे मजतीन देवाचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. ह्या भाग्यवंताचो आशिर्वाद आमचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, आमच्या भुरग्या बाळाचेर, आमच्या वावर धंद्याचेर पडूं म्हूण ह्या वेळार आमी मागुया.